आदमी पक्षाचे वरिष्ठ उपाध्यक्ष संदेश टेलेकार देसाई हांणी वास्को आणि पुराय मुरगांव तालुक्या खातीर पक्षाच्या राजकीय अभियानाची अधिकृत घोषणा केली. वास्कोच्या फामाद दामोदर सप्ताहाच्या निमित्तानं श्री दामोदर मंदिरांत वचून देवदर्शन घेऊन आणि आशीर्वाद घेऊन तांणी या अभियानाची सुरुवात केली. यावेळा तांच्या वांगडा आपचे गोय राज्य अध्यक्ष वाल्मिकी नाईक आणि पक्षाचे इतर कार्यकर्ते व्हड्या संख्येने उपस्थित आशिल्ले. पयलीं म्हळ्यार आम आदमी पक्षातर्फे सगळ्या गोंयकारांक आनी स्पेशली सगळ्या वास्कोकारांक श्री दामोदर भजनी सप्ताच्या ह्या पवित्र उत्सवाचे सगळ्यांक शुभेच्छा. हो आतां म्हाका दिसता 127वें वर्स. इतलीं वर्सां जालीं फक्त वास्कोचेच न्ही, सगळे गोंयच्यान लोक हांगा येवन आपली श्रद्धा आनी आपली परंपरा जपतात. तशेंच आमी आम आदमी पक्षाचे लिडर सगळे हांगा दामबाबाच्या चरणी आयिल्ले तांचो आशिर्वाद मागपाक आनी इतलीच मागणी केली की वास्को शहराक राखचें, आमचे गोंय राज्याक राखचें आनी सगळ्या गोंयकारांक सुख समृद्धी आरोग्य आनी उन्नती दिवची, इतलीच प्रार्थना केली. फुडले उलोवणे आमचे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब संदेश टेलेकर देसाई सांगतले. नमस्कार. सगळ्यान पयलीं वास्कोकारांक तशेंच समेस्त गोंयकारांक वास्कोच्या सप्ताहाची खूब खूब हुनहुनीत परबीं. आयज आमी देवळान आयिल्ले, देवाचो आशिर्वाद, दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक आशिर्वाद घेतलो आनी सगळ्या गोंयकारां खातीर तशेंच वास्कोकारां खातीर सूख समृद्धी आनी बऱ्या आरोग्याची कामना आमी केली. हो जेन्ना उत्सव 127 वर्सांचो हो इतिहास आशिल्लो उत्सव आनी वास्को शहराचो इतिहास तितलोच खूब व्हडलो इतिहास आसा. पण म्हाका म्हजो जल्म ह्या वास्को शहरान जालो, म्हजें एंटायर एज्युकेशन ह्या वास्को शहरान जालें. हांवें जशें वास्को 25 वर्सां पयलीं पळयल्लें आनी आज जें वास्को पळयता हातूंत किंचीत व्हडलो असो फरक जावना. ज्या भशेन बाकीचीं गोंयचीं शहरां डेवलप जालीं, ज्या भशेन बाकीच्यो गोश्टी, बाकीचीं गांवां डेवलप जालीं, आमचे बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीज डेवलप जाले, तशें वास्कोचें डेवलपमेंट म्हाका दिसता खूब कमी जालें. हांव म्हजें देव दामोदरा कडेन इतलेंच मागणें की ह्या सरकाराक आनी आमकां सगळ्यांक वास्को शहराची उन्नती करपा खातीर, वास्को शहराचे डेवलपमेंट करपा खातीर जी बुद्धी दिवपाक जाय आनी जी एकट्यान येवन जें काम करपाची जी मत दिवपाक जाय ती मत देवान दिवची. कारण जेन्ना आमी एकट्यान येवन हो प्रोग्रेस करपाक वतले तेन्नाच हो प्रोग्रेस जातलो. त्याच भशेन हांगाचे जे आतां सत्तेन आशिल्ले आमदार आसा, हांव तांकां सांगपाक पळयता, तुजी जी नॉर्मली तूं सदांच सगळ्यांक ज्ञान दिवपाक वता. हांवें केन्नाच तुजी प्रेस कॉन्फरन्स वास्कोच्या प्रोग्रेसा खातीर जावं वास्कोच्या डेवलपमेंट इश्यूचेर ना, एक बस स्टँडाचो इश्यू सोडल्यार. पण तुवें जी तूं ज्ञान लोकांक दिवपाक वयता, जे तूं लोकांक देशभक्ती बद्दल सांगपाक वयता, जावं बाकीचे वंदे मातरम ह्या इश्यूचेर जेन्ना तूं उलयता, त्यो सगळ्यो ज्यो तुजी जी नीती आसा पळय ती लोकांक सांगनाका. लोक जेन्ना जल्माक येता पळय, हो भारतीय ह्या मातेन जेन्ना जल्माक येता तेन्ना देशभक्ती काळजान घेवन येता. हो प्रत्येक भारतीयाच्या काळजान देशभक्ती आसा, प्रत्येक